एल्वीस बाब, सगळ्यांक पयलीं तुका डायरेक्ट प्रश्न विचारता की तुमी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतले काय ना, इच्छुक आसा? कॉन्टेस्ट करतलो म्हणून हांवें म्हजें एप्लिकेशन दिल्लें पळय. कितें आसता न्ही, एप्लिकेशनां मागोवप कितें प्रोसेस आसा तो ह्या पार्टींतलो म्हाका व्हडलो खबर नाशिल्लो. स्क्रिनींग कमिटी जेन्ना गोंयांत आयली दिल्लीच्यान, लेड बाय मिस्टर मधुसूदन मिस्त्री, ताजे बरोबर आनीक 2 वांगडी आशिल्ले, ती जेन्ना स्क्रिनींग कमिटी आयली तेन्ना म्हाका खबर नाशिल्ली. कित्याक हांव मडगांव आसून सुद्दां म्हाका खबर ना. म्हाका पयलीं सांगपी गिरीश चोडणकर, ताणें म्हाका सांगलें तें. जाल्यार असो योगायोग आयलो की ताका कोणे तरी म्हजे बरोबर आशिल्लो ताणें फोन केलो आनी ताणें सांगलें आय एम बिफोर द स्क्रिनींग कमिटी. खंयची स्क्रिनींग कमिटी? अमकी स्क्रिनींग कमिटी. तितून म्हाका आपोवंक ना. हें आतां लोकां मुखार ऑलरेडी चित्र आसा म्हणून हांव तुमकां रिपीट करता. पूण उपरांत जेन्ना एप्लिकेशनां मागयलीं म्हणटा पळय, आतां जशें म्हाजे बरोबर आशिल्लो ते मेल्विनाक सांगलें एप्लिकेशनाक रिस्पॉन्स म्हणून आमी दिल्ले, तें घेवंक ना म्हणटकीच म्हाका हांवें डिस्कस केलें वयल्या लेवलाचेर आनी वयल्या लेवलान सांगलेल्या प्रमाणे हांवें म्हजें एप्लिकेशन डायरेक्ट धाडून दिल्लें आनी तें एप्लिकेशन तांच्या हातांत पडलें बी. मजगतीन आतां ते म्हणटा, कांय तुमचे पत्रकारच म्हणटा की शॉर्टलिस्ट केला, तितून म्हजें नांव ना. दॅट इज ओके, पार्टीचें काम. पूण कित्याक नांव ना तें बरेचशे लोक म्हाका विचारतात, तुजें कित्याक नांव? म्हणजे कितें अशें, म्हणजे वॉट इज इट की तुका कमी पडटा, तूं कमी आसा एज एगेन्स्ट सार्दीन किंवा गिरीश किंवा तो विराटो, तूं कित्याक कमी आसा हितून? हो लोक म्हाका प्रश्न विचारता. त्या प्रश्नाचे जबाब म्हजे कडेन ना. ते कोण येता पळय, इन्चार्ज येता काय कोण वरिश्ठ आसा, ताणें सांगचें, कित्याक तें डिसिजन थंय जाता म्हणटा न्हू दिल्ली. हांव तुमच्या प्रश्नाक इतलेंच सांगूंक शकता की 1 वर्स जालें हांव लोकसभे निवडणुकीन आसतलो काय ना हो प्रश्न येतालो म्हाका पत्रकार भावा कडल्यान. जेन्ना हांवें जाहीर केल्लें, मडगांव पयलीं जाहीर केल्लें, तेन्नाच्यान हांव जाहीर करीत आयलां आनी आतां सुद्दां हांवें जाहीर केलां की हांव आसा म्हणून. काँग्रेस पार्टीक जाय जाल्यार हांव आसा. ओके. कारण MK स्टॅलिन जे आसा हांच्यांनी एक वक्तव्य केलें की एल्वीस बाबान आपूण इच्छूक आसा म्हणून लेटर सुद्दां करूंक ना म्हणून. जे हांवें सांगलां, MK बाब जे आसा ते सिनियर पार्टीन आसा आनी तांचे वयाकय हांव रिस्पेक्ट करता. हे सगळें रिस्पेक्ट करून इतलेंच सांगता की MK बाबान मातशें आपलें होमवर्क करचें, अशें जाहीर स्टेटमेंट करचें पयलीं, की खरें कितें सत्य परिस्थिती आसा ती जाणून घेवची आनी मागीरूच स्टेटमेंट करचें. करूंक जायत जाल्यार, खरें म्हणजे करपा सारकें ना तें, पूण करूंक जायत जाल्यार खरें कितें आसा तें जाणून घेवन केल्यार बरें आसलें. हांव इतलेंच सांगूंक शकता MK शेखाच्या स्टेटमेंटाचेर की हांवें एप्लिकेशन दिल्लें आसा आनी तें रेकॉर्डान आसा. ओके. जेन्ना भोंवता तेन्ना तुमकां ग्रासरूट लेवला वयले लोकां कडेन तुमची आपुलकी आसा, हेजे कडेन कशें पळयता? कारण जायते कडल्यान म्हणटात की एल्वीस गोमसूय बीन रावतलो काय, हेजे कडेन पळयता. आतां तुमी फोंड्या भोंवताले तेन्ना तुमकां रिस्पॉन्स कसो? हो दुबाव निर्माण जावपाक कारणीभूत आमीच, म्हणजे आमची जी संघटना आसा तेच. कित्याक लोकांच्या मनान असो दुबाव येवपाक जायना. फाल्यां कोणूय आसूं, आमी एज अ पक्ष आसा आनीक पक्ष म्हणून फुडें वता. कित्याक आमी एक्चुली एक हेतूंतल्यान आमच्या राहुल गांधी जे पळय झुजता न्याया खातीर, तातूंतल्यान एक उमेद आमी ओडून घेवपाक जाय आनी त्या प्रमाणे काम करपाक जाय. पूण हे सगळे आपापलेच जर ऑपॉर्च्युनिटी पळोवपाक लागले जाल्यार खंय तरी लोकांच्या मनान मागीर दुबाव येतलोच. तुमी सांगता तें सारकें आसा, अशें जावं नये. तरी सुद्दां लोक आमचेर विश्वास दवरतले. की हांव जेन्ना पर्सनली उलयता लोकां कडेन, लोक म्हणटा विश्वास आसा तुमचेर आसा. हांव म्हणटा आमची म्हजेर आसा म्हणल्यार तो पक्षाचेरूय तुमी विश्वास दवरा. कांय लोक म्हणटा ना, तुमी वोट घेवन मागीर दुसऱ्याक विकता. ते विकपी गेले, विकणारे गेले आनी तशें विकणारे आमी आतां फुडें प्रोड्यूस करचे न्हू आनी ते प्रोड्यूस आमचे कडेन जावचे न्हू. हें कायमचें हें जावचें, म्हणजे काँग्रेस निवडून दिता आनी दुसरे कडेन धाडटा, हें कायमचें तें हितून येवचें, म्हणजे नश्ट जावचें. ह्या भुमिकेचेर हांव तरी पावलां मारतां आनी हांव हे पार्टीक सांगत आसां की जे नेते आसा ते आमचे कडल्यान उपजोंक जाय. भाड्याचे हाडपाची आमकां गरज पडची ना. भाड्याचे हाडले की असले आमकां प्रसंग पळोवपाक मेळटा, जशें मायकल लोबोकांनी ताची बायलेक आनी कोणाक घेतले आनी ताचो परिणाम मागीर दुसरे कडेन जालो आनी वोटर आमचो हारलो. म्हणून हितूंतल्यान भायर सरतलो जाल्यार एक लोकांक कॉन्फिडन्स दिवपाक जाय. ही कॉन्फिडन्स दिवपा खातीरच हांव ह्या लोकांक मेळटा. ओके. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद आसा? कारण तुमचे आजून मेरेन हें डिक्लेरूच जायना की बाबा कोण रावतलो कितें तो. लोकांचें आसा, लोक म्हाका मेळ्ळे जाल्यार लोक म्हजे बद्दल पॉझिटीव आसा, इतलें हांव सांगूंक शकता. ओके. कितल्या मतांनी तुमकां दिसता मार्जीन?
आज तेजेर हांव कांय म्हणजे स्टॅटिस्टिक्स सांगूंक शकच ना, कित्याक पयलीं कॅन्डिडेट तरी जाहीर जावपाक जाय, कित्याक बरेचशे लोक कॅन्डिडेट कोण आसतलो ताचेरूय अवलंबून आसा म्हणटात. पार्टयेक लोक आसाच आनी इन एडिशन टू दॅट कॅन्डिडेटाकूय लोक आसता. लेट कॅन्डिडेट बी डिक्लेअर्ड, मागीर ताजेर उलोवया आमी. तुमच्या सारथीन बाबाक बऱ्या मतांनी निवडून दिलो, यशाक पावलो, जेणें काम करपाक पावलो काय म्हणटा, तुमकां कसो कितें रिपोर्ट कार्ड आसा? लोकांचे मागीर कितें आसा, तोय इच्छूक हांवूय इच्छूक म्हणून ताजेर कमेंट करप योग्य ना, ह्या वेळार तरी योग्य ना. कांय दीस पयलींच फाटीं जर तुमी विचारलो हो प्रश्न जाल्यार हांव ताजेर उत्तर दितलो आसलो. आज सद्याक तरी नो कमेंट्स. ओके, थँक्यू.